नमस्कार. अशें म्हणटात की मनीस जल्माक येतनाच कसली तरी एक कला उपजतच आपले भितर घेवन जल्माक येता. जशें की कवी, लेखक, गायक, क्रिकेटर, खेळाडू अशी. आनी ह्या कले वरवींच मनीस आपली नामना जोडूंक पावता. अशीच एक तरणाटी लेखिका आमचे बरोबर आज आसा, बाय संपदा कुंकळकार. येवकार संपदा. संपदा हे एक अशे तरणाटे लेखिका जाणें खूब ल्हान वयांतच तत्वगिन्यान अशा गंभीर विशयाचेर खुबशीं पुस्तकां बरयल्यां. जवळ जवळ ताणें 10 पुस्तकां ताजीं उजवाडाक आयल्यां. 4 कोंकणी, 3 इंग्लीश आनी 3 मराठी. तशेंच ताणें जवळ जवळ 500 वयर लेखय बी बरयल्यात. बाय संपदा हे तत्वगिन्यान अशा विशयाचेर ताजो खूब अभ्यास आसा. अशें म्हणटात की आमी जर जगपाची जर आमकां कला जर जाय जाल्यार खरें म्हळ्यार जिवन जगपाची कला ही शिकप खूब म्हत्वाचें. जल्माक येतनाच आमी तरेतरेच्यो कला उपजतच जल्माक घेवन येतात. मागीर आमी जीण जियेतात, जीण जगतात. जीण जगतना जो सकारात्मक रितीन जगपाची कला शिकता तोच खरो यशस्वी, अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. बाय संपदा आज आमच्या मदीं आसा. 5 ते 6 ह्या वेळे भितर ते तुमच्या प्रश्नांची उत्तरां तुमकां दितले. तुम्ही फोन करून विचारपाक शकता. आमचे फोन नंबर आसात, स्क्रिनीचेर फ्लॅश जाता. 2225204, 2222424 ह्या नंबराचेर तुम्ही फुडले 1 वर फोन करून संपदा कडेन उलोवंक शकतात. संपदा आज आमच्या बरोबर आसा. संपदा, परतून एकदां तुका येवकार. संपदा, म्हाका एक सांग, सकारात्मक दृश्टीकोन म्हळ्यार कितें? सकारात्मक दृश्टीकोन म्हणजे जिविता कडेन पॉझिटिव्ह एटिट्यूडान पळोवप, सकारात्मक विचार करप, सकारात्मक उलोवप आपल्या कडेन दुसऱ्या कडेन, आनी आमचें इमॅजिनेशन बी करता तें फक्त पॉझिटिव्ह करप. ओके, उदाहरण दिवपाचें जाल्यार टेंगझिंग नॉर्गे आसा पळय, तो माउंट एव्हरेस्ट चडपी पयलो मनीस. सो ताका विचारलें पत्रकारान की तुका खुबदां अशें अपयश आयलें पूण तूं शेवटाक चडलो कसो? सो ताणें म्हळें की माउंट एव्हरेस्ट तितलोच उरलो पूण म्हजी इच्छा शक्त आसा पळय दिसान दीस वाडत गेली आनी त्या खातीर हांव चडपाक पावलो. सो सदांच पॉझिटिव्ह उलोवपाक जाय आपल्या कडेन, दुसऱ्या कडेन, वा चिंतप सकारात्मक. पूण सकारात्मक चिंत्ता चिंत्ता एक एकदां आमचे तकलेर टेंशनां इतलीं वाडटा की आमी टेंशनांचेर खूब अशी डिप्रेशनान बी वता. डिप्रेशनान वता वता खंय तरी आमच्या मनाक एक निर्शेणेचे ल्हार येता, निर्शेणी आमच्या मनाक चिकटता. तर त्या निर्शेणेंतल्यान निर्शेणी कित्याक येता अशें तुका दिसता? निर्शेणी येवपाक खूब कारणां आसा. एक म्हळ्यार प्रेम भंग जावप वा खंयची गजाल तुमकां मेळप ना, अपेक्षा भंग. सपन जेन्ना मोडटा दोळ्या मुखार न्ही तेन्ना मनशाक खूब निर्शेणी येता. पूण हाजें मूळ एक तें मूळ म्हणजे मनीस स्वताक जेन्ना लेखना आनी इम्पॉर्टन्स दिना आनी बाह्य गजालीक खूब म्हत्व दिता तेन्ना तुमकां निर्शेणी येता. आतां अपेक्षा करप वा सपनां पळोवप हें वायट न्ही, पूण ह्यो अपेक्षा वा सपनां जेन्ना एका मनशा भोंवती वा एका गजाली भोंवती फिरता न्ही तेन्ना मनशाक खूब निर्शेणी येता. आमी चिंतपाक जाय की हे सगळे जे संवसार चल्ला तुमी आसा म्हूण चल्ला. सो तुमी जर दुख्खी जाता, आत्महत्या करता, ताजो कांयच फायदो आसचो ना. त्या खातीर स्वता कडेन पळयतना आनी दुसरी गोश्ट कितें, मनीस खूब सर करता आनी आपल्या कडेन जे ना ते पयलीं पळयता. तुज्या कडेन कितें आसा की एक दीस एक मनीस खंय टॉलेस्टॉय कडेन गेलो आनी म्हणपाक लागलो म्हाका आपल्या कडेन कांयच ना, आपल्याक तूं कितें तरी दी. ताणें म्हळें हय तुका आपूण पयशे येता, तुजी 2 किडनी दी, तुजे दोळे दी, तुजे हात दी, सगळे दी. सो तेन्ना मनीस ताका कळ्ळें की आपल्या कडेन आपूण निरोगी आसा हें एक बरी गजाल. त्या खातीर म्हाका दिसता मनशान पयलीं आपल्या कडेन पळोवंक जाय आनी आपल्याक म्हत्व दिवंक जाय आनी जिवीत खूब सुंदर आसा. एका गजाली खातीर ते सोंपप म्हणजे अत्यंत वायट गजाल. म्हणजे आपल्या कडेन जें आसा ताजेर चड लक्ष दिवपाक जाय, बद्दल चड विचार करप. खूब वाचले पेपरान की एक भुरग्याक आत्महत्या केली परिक्षेन फेल जालो म्हण. एक परिक्षेन फेल जालो म्हण कांयच बिगडना न्ही, दुसरे फावट परिक्षा दी आनी अभ्यास कर. थॉमस एडिसन जेन्ना बल्बाचो शोध लायलो ताका 10,000 फावट अपयश आयलें. आमच्यातले कितले लोक अशे करतले, यत्न करतले. आमी एकदा दोनदा ट्राय करतात आनी मागीर निर्शेतात. बरोबर. आनी टेन्शन म्हणटा पळय अशें म्हणटात की टेन्शन इज अ रॉकिंग चेअर, ती फक्त खुर्ची हालता ती तुमकां खंयच पावयना. बरोबर. सो त्या खातीर जें ना त्या परस कितें आसा वा कितें करूं येता हाजेर आमी भर दिवपाक जाय. बरोबर.
सो म्हणटकच आपूण आपलें जें स्वप्न आसा तें जर पुराय करतलो जाल्यार आपणें निर्शोप केन्नाच ना. एक वाट बंद जाली की 10 वाटो उगडटा, अशें एकूच अशें केन्नाच आसना. बरोबर. पूण आमचे जी निर्शेणी जी आमकां येता ती खंय तरी आमच्या मनांतल्यान आमकां येता, कळ्ळें तुका. सो हें नेमकें मन आनी मेंदू हाजे भितरलो फरक कितें? मेंदू आमच्या कुडीचो एक अवयव, आनी जे जितें मनशा भितर जेन्ना मेंदू कार्यरत आसता तेन्ना खूब गजाली घडटा. म्हणजे विचार करता, सपनां पळयता, भावना आसा, आनी ही जी प्रक्रिया घडटा तें मन. सो त्या खातीर आनी अशें म्हणटा की जशें मन तशें मनीस. जर सशक्त मन आसल्यार मनीस बरो आसता, दुबळें मन आसल्यार मनीस दुबळो आसता, भितरें मन आसल्यार मनीस भितरो आसता. सो ही मानसीक सशक्तताय आसा पळय ती खूब म्हत्वाची, आनी त्या खातीर सकारात्मक दृश्टीकोन चड म्हत्वाचो थारता. पूण ह्या सकारात्मक दृश्टीकोनांतलो आमच्या भलायकेचेर कसो कितें परिणाम जाता? खूब परिणाम जाता भलायकेचेरूच न्ही. आतां एक मनीस पळया जो खूब प्रसन्न आसता, पळय तोंडाचेर एक तेज आसता, आनी किरकिरो मनीस कितलोय सुंदर आसूं तर तोंडार एक तेज नासता. आनी दुसरें अशें आसता की जेन्ना आमी विचार करता न्ही, आमच्या मेंदवात कांय रसायनीक बदल घडटात, कांय रसायनां तयार करतात, ताका कॅमिकल्स म्हणटा, रिलीज जातात, हॉर्मोन्स रिलीज जातात. आनी आमच्या आंगांतली दर एक पेशी ही मेंदवा कडेन जोडिल्ली आसता. सो जे विचार येता मनांत ते फक्त मेंदू पुरते उरना मर्यादीत, ते तुमच्या अख्ख्या आंगाचेर प्रभाव घालतात. बरोबर. सो त्या खातीर जर तुमी नेगेटिव्ह विचार करत न्ही जाल्यार वायट कॅमिकल हे जाता, मागीर तुमकां अशें न्ही किरकीर जाता, ते पेशीकूय राग येता, आनी तुमचे हे खूब कमी येता, उर्जा कमी जाता. आनी सकारात्मक विचार जातकीच कितें आसता, तुमच्या भितर बरे हॉर्मोन तयार जातात. आतां एक हॉर्मोन आसा आनंदमायन म्हणून. जेन्ना मनीस खूब खूश आसता न्ही, ते बरे क्रिएटीव काम केलें तेन्ना तो आनंदमायन हॉर्मोन रिलीज जाता. त्या खातीर मनशाक एक वेगळीच हे मेळटा, भितरल्यान उर्जा मेळटा, उर्जा मेळटा, तुज्या भलायकी बरी उरता. दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें आसता, तुका खरी थोडी एग्जाम्पल्स दिता. नॉर्मन कझिन्स म्हणून एक खूब व्हडलो संपादक आसलो दिसाळ्याचो, ताका न्ही एक दुर्मीळ रोग जालो. म्हणजे तो 500 एका मनशाक बी जाता. सो ताका दिसलें की हो रोग जावपाक कारण न्ही आपली नकारात्मकता, आपूण खूब किरकीर करता, राग येता, निर्शेता. सो ताणें चिंतलें की आपूण फक्त हांसत रावतलो आनी बरें वाचतलो. आनी ताका सांगिल्लें की तूं फक्त सादारण 1-2 म्हयने जगतलो म्हणून. पूण तो मनीस फुडें आनी 20 वर्सां जगलो फक्त सकारात्मक दृश्टीकोना खातीर. बरोबर. दुसरो एग्जाम्पल दिवया आमी स्टिफन हॉकिंग, जे फाटल्या वर्सा अंतरले, येदो व्हडलो शास्त्रज्ञ. ताका असो असाध्य रोग जाल्लो आनी तुजें आयुश्यभर तो हाजेर बसलो व्हीलचॅराचेर. पूण तो फुडें आनी 50 वर्सां जगलो. ताका सांगिल्लें की तूं 1 वर्स जगतलो म्हणून. तो 50 वर्सां जगून फक्त जगलो ना, ताणें आमचेर इतले उपकार करून तो गेलो, इतलें संशोधन केलें, ब्लॅक होल जे म्हणटा ते ताणें शोध लायलो. बरोबर. आनी आतां व्हीलचॅरार बसून तो आख्खी पृथ्वी भोंवलो आनी इतलें तो संशोधनाचें काम केलें की ह्या मनशांक पळोवंक दिसता की रोग आनी हे सगळे आसा पळय तांची मर्यादा आसता, पण मनशाची इच्छाशक्तीक मर्यादा ना, ती तुका खूब वयर करता. तशें आनी एक उदाहरण घेता, लान्स आर्मस्ट्रॉंग, ताका एक खूब दुर्मीळ कॅन्सर जालो आनी ताका डॉक्टरान सांगिल्लें की तूं आनी व्यायाम बीन तूं कांयच करूंक शकचो ना. लान आर्मस्ट्रॉंग हो व्हडलो सायकलपटू, ताणें 7 फावट टूअर द फ्रांस जिखला. म्हणजे असो पदाखडा म्हणून कोणेंच करूं ना, पूण तो कॅन्सर जावन ताणें कॅन्सराचेर मात करून 7 फावटी टूअर द फ्रांस जिखपी तो पयलो मनीस. अजून ते आसात आनी तांकां पळोवन लोकांनी इतली तांच्या कडेन उर्जा घेतली की आतां असल्या मनशाक पळोवन आमकां दिसता की बारीक सारीक रोग तर सोडात, व्हडले व्हडले रोग सुद्दां आमी बऱ्या आमच्या एटिट्यूडान मात करूं शकता. बरोबर बरोबर. म्हणजे आतां म्हाका दिसता ह्या गोश्टीक जेन्ना आमी म्हणजे आतां आमकां रोग जालो कसलोय असाध्य रोग, आमी दोतोरा कडेन वता, दोतोरानूय म्हाका दिसता सांगतना सांगपाची जी पद्दत आसा ती दोतोरानूय मातशी सकारात्मक रितीन सांगल्यार चड बरी जातली. इट इज नॉट अबाउट डॉक्टर, तुमी स्वता कितें सांगता पळय तें म्हत्वाचें. आतां तुमकां आनी एक एग्जाम्पल घेता, डॉक्टर जो डिस्पेन्झा म्हणून, तो स्वता डॉक्टर, ताका एकदां अपघात जालो, तो ते अमेरिकेक आसता, ताजो फाटीचो कोणो तुटलो, ताजे खंय 3 कुडके जाले. अरे बाबा. सो तो स्वता डॉक्टर ताका म्हळें ताच्या फ्रेंडांनी की तुजो आतां ऑपरेशन करूया, ताणें सांगलें आपूण ऑपरेशन करचो ना, आपूण गुळी घेवचो ना, आपूण स्वता बरो जातलो. आनी 9 म्हयन्या भितर ताणें आपलो कोणो आपूणच बरो केलो, फक्त सकारात्मक विचार, सकारात्मक कल्पना आनी उलोवप सकारात्मक. आनी हाजें ताणें पुस्तक बरयलां आनी पिक्चरूय आयला, वॉट द ब्लीप डू वी नो म्हूण. फक्त एक गुळी घेनासतना, शस्त्रक्रिया करिनासतना मनाची शक्त वापरून कोणो जोडिल्लो मनीस. सो आमी समजूं येता की डॉक्टर तुमकां सांगता ते तुमच्या बऱ्या खातीर सांगता, मातशें भिवयताय केन्ना केन्ना की गुळयो घेयात, हें घेयात, आमच्या फुड्यान बरी भावना आसता. पूण पेशंटान कितें करपाक जाय, गुळयो घेवच्या परस किरकीर करपाक जायना.
बरें उलोवप, बरें विचार करप हें खूब म्हत्वाचें. प्रसन्न रावतकीच आमच्या भितरले पेशी बऱ्यो उरतात. बरोबर. सरभोंवतणी ज्यो गजाली घडटात पळय ताजोय प्रभाव आमचेर पडटा. पडटा एक एकदां सरभोंवतणी जर खंयच्योय नकारात्मक गजाली जायत रावल्यो जाल्यार त्या सरभोंवतणच्यो ज्यो गजाली आसा ताजो आपल्याचेर प्रभाव न पडूंक दिवप गरजेचें. हय, त्या खातीर मायंड प्रोग्रामींग म्हणून एक आसता, म्हणजे मेंदूचे भितर जी शक्त आसा पळय ती कशी वापरप. म्हणल्यार मेंदूक तुमकां जाय तें दाखोवप, बरें वाचप. आमी दर एका सेकंडाक उलयता पळय स्वता कडेन, तो शक्यतो सकारात्मक उलयात, सकारात्मक विचार करात. हे मायंड प्रोग्रामींग चडशे फावटी नॅगेटीव जाता, कित्याक मनीस खूब आयकता आनी विश्वास दवरता की हें जावचें ना, तें जावचें ना. सो त्या खातीर मेंदवाक तुमकां जाय तें दाखोवप हें खूब म्हत्वाचें. त्या खातीर खूब पुस्तकां वाचप, सकारात्मक विचार, सतत सकारात्मक विचारूच सगळ्यांचो उपाय अशें म्हाका दिसता. पूण नेमके सकारात्मक विचारा विशीं उलयतनाच नकारात्मक विचार म्हळ्यार कितें, हाजेर मातसो उजवाड घालची. नकारात्मक विचार म्हणजे जे ज्यो गोश्टी तुमकां आवडना पळय ते सदांच नकारात्मक आसतात. तुमी आतां खंयच्या घरांतले भायर सरता जाल्यार आमी कितें म्हणटा, हा बस मेळना जाल्यार, ट्रॅफीक लागले जाल्यार, आमकां नाका पळय त्यो गोश्टीचो विचार करप म्हणजे नकारात्मक विचार. हा, हांव पडलें जाल्यार, म्हाका ती हांव नापास जालें जाल्यार, ओके, म्हाका जाय तें मेळना जाल्यार. सो पयलीं हें म्हाका जमचें ना. जंय जंय ना येता पळय वा जे वायट प्रवृत्ती, राग, किरकीर, कंप्लेन करप, सतत कागाळ करप, हें सगळें नकारात्मक दृश्टीकोन. पूण नकारात्मक आनी सकारात्मक ह्या दोनूय गोश्टी मदीं फरक कसो जाणप? जे विचार तुमकां वायट दिसता करतकीच ते नकारात्मक, आनी जे तुमकां करतकीच बरें दिसता जाल्यार हा ना, हा म्हाका बरें मार्क्स पडटले, ना म्हजो आत्मविश्वास वाडटलो, हांव आज म्हजें काम बरें जातलें, हे जे आज सगळे जेन्ना तुमकां विचार करतकीच बरी उर्जा दिसता, प्रसन्न दिसता, मन प्रसन्न दिसता पळय तो सकारात्मक विचार. आनी ज्या विचारान मन खंती जाता पळय तो नकारात्मक विचार. म्हणजे ज्या ज्या विचाराचो रिझल्ट आमकां पॉझिटिव्ह असतलो तो सकारात्मक, सकारात्मक. आणि ज्या विचाराचो रिझल्ट नेगेटिव्ह असतलो तो नकारात्मक. ओके ओके. जे जे वाईट ते नकारात्मक. हाय, सो इतले तुवें आतां फटाफट उत्तरां दिता तूं संपदा. म्हाका एक सांग, तुका कशें कितें तत्वगिन्यान ह्या विशयाचेर आवड निर्माण जाली? म्हाका वाचपाची आवड अशी ल्हानपणापासून, पूण हांवें रॉबिन शर्मा हांचें एक पुस्तक वाचलें, द मॉन्क हू सोल्ड हिज फेरारी. आनी विचार बदलून आयुश्य बदलप ही संकल्पना म्हाका खूब आवडली. आनी मागीर हांवें एक 100 पयलो लेख बरोवच्या पयली 100 पुस्तकां वाचलीं आनी म्हाका विशय खूब बरो कळ्ळो की विचार करप म्हणजे कितें, मेंदू म्हणजे कितें, अंतर्मन म्हणजे कितें, आनी कशे प्रकारे तुमी मायंड प्रोग्रामींग करूं येता. आनी मागीर नवप्रभाचेर हांव लेख बरोवपाक सुरवात केली. मम्मी पुरवणी संपादक आशिल्ली त्या वेळार, कुटुंब्या पुरवणीची, तिणें म्हाका म्हळें की हांव तिका सदांच सांगता कितें बरें वाचतकीत आमी एकामेका कडेन शेअर करता. सो ती म्हाका म्हणपाली तूं एक लेख बरय, आनी एक तो एक लेख बरयलो हांवें फस्ट ऑलमोस्ट 10 पयलीं. आनी मागीर प्रतिसाद खूब बरो येवपाक लागलो, अशी हळूहळू बरोवपाक सुरवात जाली. कारण कशें आसा की तत्वगिन्यान बी हो जो विशय आसा हो नॉर्मली कसो आसता की खूब अशें आयुश्य जगलें, एक 50-60 वर्सांचें आयुश्य जगलें, ताजे उपरांत आमकां जे अणभव येता त्या अणभवांतल्यान आमी तत्वगिन्यानी जातात अशें म्हणटा. पूण तुजें आयुश्य जर पळयत जाल्यार तूं सादारण एक तरणाटेंच आसा, युवा आसा, कळ्ळें तुका. सो म्हाका दिसता की तुज्या भितर जी पळय सकारात्मकताय आसा, जी पुस्तकां वाचून तुवें आपल्या भितर जी सकारात्मकताय हाडल्या, इतलें गिन्यान जें तुज्या भितर आसा, खरेंच म्हाका दिसता आमकां जे आज आमचे जे पळोवपी आसात, आमचे जे दर्शक आसात, तांच्या खातीर संपदा म्हणल्यार एक युवा दर्शकां खातीर एक आदर्श ठरतलें अशें म्हळ्यार म्हाका दिसता अतिताय जावची ना. मातशें फुडें वतना संपदा म्हाका एक सांग की नेमकें आमी जें म्हणटात की आमकां दुख्ख जाता, आमकां सुख सुख दिसता, म्हणजे दुःख सुख हें सकारात्मकताय नकारात्मकताय हाजे कडेन संबंद आसा? हय, कितें आसता, आमी केन्ना जिविता कडेन पळयता न्ही, आमकां दृश्टीकोनान खूब फरक पडटा. सो केन्ना केन्ना दूख म्हणटा पळय तें एक इल्युजन आसता. आमकां दिसता की ना, आज बस कांय लोक कसो केस नाकूट तुटलें म्हळ्यार तांकां इतलें वायट दिसता, जो आख्खो दीस पिड्ड्यार जाता, म्हणजे नाकूट तुटता तें परत येतलें न्ही, अशें इतलें कांय गंभीर येना न्ही. सो केन्ना केन्ना आमी ल्हान ल्हान गोश्टीचे खूब दुख्ख दुख्ख म्हणजे कितें आसता, एक आमी मनीस जल्मा घेतला म्हणटकीच दुख सुखे इज पार्ट ऑफ लायफ म्हणटा, ताका एक चक्र आसता की मनशाक सुख जाय तशें दुख्खूय जाय आसता लायफान. संपदा मातसो आमी ब्रेक घेवया, एक फोन आयिल्लो आसा आमकां, पणजेच्यान गौरी म्हणून फोन केला आमकां. गौरी, हॅलो. हा गौरी, विचार. नमस्कार मॅडम, हांव गौरी पणजेच्यान उलयतां. विचार, प्रश्न विचार. हा, म्हाका दोन प्रश्न विचारपाचे आसा.
पयलो प्रश्न, नकारात्मक मनशा पासून आमी स्वताक कशें वाचोवपाचें? बरो प्रश्न आसा, प्रश्न आसा. कितें आसता, नकारात्मक मनशाक तुमी केन्ना केन्ना टाळूंक शकना, कित्याक तुमचे सहकारी आसता, केन्ना केन्ना शेजारी आसता. सो हाजो उपाय म्हणजे आमी खूप सकारात्मक जावप. लोक तुमकां कितलेय कितें वायट सांगू, यू हॅव टू मेनटेन म्हणटा तशें आपले पॉझिटिव्ह विचार तुमी ताचे तुमी ठाम रावप. आनी तांच्या भितर कितें बरे गूण आसता पळय ताचो विचार करा. केन्ना केन्ना एका मनशाक पळयतकीर आमकां दिसता आयलो त्रास करपाक अशें म्हणून, पूण त्या मनशा कडेन कितें तरी बरे गूण आसतले न्ही. सो ते तो विचार करा. दुसरें म्हणजे तुमी सकारात्मक रावा, तुमकां कोणें कितलेय सकयल हाडपाचो प्रयत्न करूं, तुमी तुमचो विचार काय थांब रावात की ना म्हाका जमतलें वा हांव करतलें. त्या खातीर सकारात्मक तुमची एक याद धरा की वायट गोष्टी ते सदांच विजय मेळयता पळय ते बरी गजाल आसता. सो त्या खातीर सकारात्मक विचार आसता पळय ते सदांच जिखतात. बरोबर, म्हणजे इन शॉर्ट नकारात्मक गोष्टींचो तुझेर प्रभाव पडपाक जायना. बरोबर, सो उत्तर खूप बरे आसा आणि गौरीन प्रश्नय खूप बरो विचारिल्लो. दुःख, आम्ही दुःख आणि सुख या विषयाचेर उलयताली प्रश्न घेवच्या पहिली. हय, दुख म्हणजे कितें? आता एखादो रोग जालो कसलो ल्हान ल्हान, लोक म्हणटा म्हाका थंडी जाल्या, म्हाका जोर जाला, दोर आयला. पूण अशे कांय लोक आसा संवसारान जांच्यानी दुखा कडेन सुद्दां आपली उर्जा घेतल्या मागून. जशें की थॉमस एडिसन उदर सांगिल्लें एग्जाम्पल, की एक दीस तांच्या प्रयोगशाळेक व्हडलो उजो लागलो आनी इतलो भयंकर उजो लागलो की पुताक बी इतलें वायट दिसलें की बापाय काय जाणट्या ह्या वयाचेर ताका कितें दिसतलें काय म्हणून सगळें काम आपलें गेलें. ताणें म्हणलें की तुज्या आवयक आपोवन हाड म्हणून. असलो उजो तिका केन्नाच पळोवंक मेळचो ना. पण त्या हाजे ते खरें पळोवंक गेलें की व्हडलें दुख्ख. पूण त्या दुखांतल्यान सुद्दां ताणें व्हडलें सुख सोदलें की आसूं आपलें सगळें चुको गेल्यो, आतां आपूण नवें सुरवात करतली अशें. बरोबर, सो म्हाका तुवें जेन्ना पळय आतां हें आमकां एक एग्जाम्पल दिलें तेन्नाच म्हाका चड करून याद जाली सुधाचंद्रन. ती बरी बऱ्या पैकी डान्सर आशिल्ली आनी अचानक कितें एक्सिडेंट जावन तिजो पांय गेलो आनी तिका डॉक्टरान सांगिल्लें की तूं लायफान केन्ना डान्स करूंक पावची ना. पूण तिणें तो आर्टिफिशियल पांय घालून तिणें बरीच नामना जोडली आनी ती खरेंच एक उदाहरण आसा. अशी खुबशी उदाहरणां म्हाका दिसता आमकां सोदल्यार उदाहरणां आसा की आजकाल जें व्हडलें योगदान केलां पळय ह्या संवसारान, तें अशा मनशांनी केलां जेणे दुख्खाचेर मात केल्या. बरोबर, जे आपले ल्हान ल्हान घेवन बसतात पळय, म्हजे इल्लेशें जावना, म्हजे आज उदक येवना, अशे ल्हान ल्हान गोश्टी घेवन बसता पळय, तांचे ते फुडें आयुश्यान केन्ना फुडें वचना. तो एक पंक्चर टायर कसो, एक नकारात्मक एटिट्यूड म्हणटा तो गाडयेक खंयच फुडें व्हरना, तुमची गाडी थंयच उरता. बरोबर, पूण आतां हें करता आसतना आमकां खंय तरी आमची मनाची शक्त वाडोवपाक जाय. कारण नकारात्मक विचारांक पयस दवरप आनी सकारात्मक रितीन आमी जीण जगप हाज्या खातीर आमकां मनाची शक्त वाडोवपाक जाय. पूण ती नेमकी मनाची शक्त म्हळ्यार कितें आनी ती केन्ना आनी कशी वापरप हाजे विशीं मातशें सांग. आमच्या मेन वन सबकॉन्शियस मायंड म्हणून एक आसता, ताका अंतर्मन म्हणटात. सो ते असो एक भाग जो सगळें कंट्रोल करता, आमचे श्वासोश्वास वा आमचे पचनक्रिया, हार्टबीट पळय, आमकां कांयच करचें लागना. सो ती असो एक पार्ट आसा की तुमी ताका जें सांगता पळय तेजेर तो विश्वास दवरता. जर तुमी सांगशात न्ही फाल्यां सकाळीं म्हाका 5:00 उठपाक जाय, एक कोणें कळोवन पळोवचो हें एग्जाम्पल की सकाळचे 5:00 तुमकां जाग येता अशें खूब लोकांक हो अनुभव सामको आसला आसतलो. सो त्या खातीर आमी मायंड हें करप की सकाळच उलयतना म्हाका जमतलें, म्हजी स्मरण शक्ती वाडल्या, आतां हांव भिना अशें ताका सांगप. बरोबर, जर तुमी नॅगेटीव उलयत न्ही जाल्यार तें खरें करता की हांव फाल्यां विसरतलें. म्हाका कांय लोक अशें म्हणटा परिक्षेक म्हाका कांयच याद उरना, म्हाका अशें उलयत रावता पूण थंय पावतकर याद उरना. सो तुमी विसरता की तुमच्या मेंदूचेर इतलो प्रभाव पडटा की तुमकां ते तुमी स्वताक तुमचे वायट तुमी करून तुमच्या हातान. बरोबर, सो त्या खातीर उलयतना सदांच आमी विचार करपाक जाय. आमी जाणटी म्हणटाली पळय सारके उलयात वास्तू वास्तू म्हणटा, तर ह्याच खातीर की सबकॉन्शियस मायंड आमचो जागृत आसता आनी तो तुमचेच काम करत आसता. सारके, आमकां आनी एक प्रश्न आयिल्लो आसा गौरीचो, परत एकदा घेवया आमी. हॅलो, हा विचार. हॅलो, म्हजो दुसरो प्रश्न असो आसा, सकारात्मक दृश्टीकोन दवरल्यार दुयेंसां पयस करूं येतात. हय, सकारात्मक दृश्टीकोन दवरल्यार दुयेंसां पयस करूं येता. कारण एक प्रसन्न मनीस जो आसता पळय तो रोगांक जर परत प्रतिसाद दिता अशें आमी रिसर्च सांगता की एक मनीस तो खूब नॅगेटीव आसा ताका बरो जावपाक मातसो वेळ लागता, पूण सकारात्मक मनशाक बरो जावपाक चड वेळ लागना. कारण आमच्यो पेशी आसता पळय त्या मेंदवा कडेन जोडिल्ल्यो आसता आनी तुमी बरे विचार करतकीच तांकांय बरी उर्जा मेळटा की हे सायन्सूच सांगता आमकां. बरोबर,
पूण त्या गोश्टीक मायंड प्रोग्रामींग हे दोन तुवें सांगिल्लें तशें मायंड प्रोग्रामींग ते मायंड प्रोग्रामींग वेगवेगळे तरेचे आसता. दोन तरेचे आसता, एक जे नकळत जाता पळय आनी ते चडशे फावट नेगेटीव आसता, म्हणजे आमी खंय गेली कितें आयकलें जाल्यार आमचे वायट परिणाम जाता. आतां पयलीं म्हणटले आमी की चंद्रार कोण पावचोच ना म्हणून, बरोबर. सरसकट लोक हेच म्हणटा चंद्रार पावप कितलें डिफिकल्ट, पूण तरी मनीस चंद्राचेर गेलोच न्ही, गेलो बरोबर. त्या खातीर असल्या कामांक तुका मायंड प्रोग्रामींग जाय पडटा. माउंट एव्हरेस्ट चडप, हिमालय चडप, एका मिनटान रेस धांवप, एक खेळाडू हे खूप करतात, बरोबर. तांची शक्त की सगळ्यांकडे सेम असता, फक्त आम्ही ती वापरना इतलंच की. पण माइंड प्रोग्रामिंग हे चडशे खेळाडूं खातीरूच असता काय? ते मुद्दाम वापरतात. सामान्य मनीस जे आमचे सारखेले जीण जगतात त्यांच्या खातीर माइंड प्रोग्रामिंग तितलेच सहज असता काय? सहज असता, कारण किती असता ते तुम्ही त्यांच्या खातीर किती असता, त्यांना ते करचे पडतात, त्यांना एक स्पेशल ट्रेनिंग देतात. ट्रेनिंग देतात, हय. पण हे हिप्नोटिझम नी, दिस इज हाका म्हणटा की ट्रेन करप मेंदवा की जाखप की ना बरें जातलें, बरें उलोवप, आय वील रिकवर वो आय वील डू इट अशें म्हणटा. पण केन्ना मेंदवाक संवय जाता की एक एटिट्यूड तयार जाता आमचो की कितें जावं ना हांव फुडें वतलो वा हांव करतलो म्हणून. ओके, सो खेळाडू आनी सामान्य मनीस हाज्या भितर फरक इतलोच की खेळाडूंक ट्रेनिंग मेळटा, आमकां स्वता ट्रेनिंग घेवचें पडटा काय आमकांय बी अशें ट्रेनिंग घेवपाक मेळटा? पयलीं म्हणजे आमी वाचन करप, खूब वाचन करप, आनी दर एक गजाली कडेन पळयतना सकारात्मक एटिट्यूडान पळोवप. तेन्ना कितें जातलें की तुमचो एटिट्यूड, आमी आतां वता जिमान मसल्स करपाक पळय, एका दिसान केन्नाच जायना, आमी सद्दां न्हाता निवळ जावपाक. सो त्या खातीर हो विचाराची कन्सिस्टन्सी तुमी दवरपाक जाय. आज आज पॉझिटिव्ह थिंकींग केलें, फाल्यां परत किरकीर केली जाल्यार ते सगळो बॅलन्स वतलो. त्या खातीर जे जाता पळय ते बरेंच जाता, आनी जे जातलें ते बरेंच जातलें ह्या दृश्टीकोनान आमी फुडें वचपाक जाय. ओके, आनी मानसीक स्वास्थ्य म्हणून जे आसा नेमकें आमी आयकता, मानसीक स्वास्थ्य म्हळ्यार कितें? मानसीक स्वास्थ्य म्हणजे सशक्तताय, जी सामकी सशक्त मानसिकताय आनी शांती मनाची, म्हणजे कितेंय जावं फुडें बरेंच जातलें अशें जेन्ना मनीस चित्ता पळय तेन्ना तो शांत आसता. बाकीचे लोक रोखडे इम्पल्सीव जातात पळय, रोखडे टेन्शन घेतात आनी मागीर जें काम जाता पळय तेंय बिगडटा मनशाचें, बरोबर. सो खंयच्याय परिस्थितीन सगळें फुडें बरें जातलें म्हणटा पळय ती सामकी सशक्त मानसिकता. मानसीक सशक्तताय आमी मेनटेन करप गरजेची आसा न्ही? कारण गरजेचें आसा. तूं कशी कितें मेनटेन करप ती? पयलीं म्हणचे जाल्यार स्वताक सांगप की दीस इज द नॉट लास्ट थींग म्हणटा, तशें म्हळ्यार की एकदार बंद जालें दादार आमची उगडटा. त्या खातीर मनशान सदांच कितें आसता बरें विचार करप, आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे लोकांचे वायट विचार करप ना, कित्याक तेय आमकां अफेक्ट जाता. मत्सर वा राग द्वेष आसता पळय तो मनशाची जी कपेसिटी आसता काम करपाची ती खूब कमी करता. आमी लोकांक पळयत उरता तो कितें करता, त्या पेक्षा आपणें कितें करप हे विचार करप, बरोबर ना? पूण आमचें कशें आसता संपदा की नॉर्मली आमी जी जीण जगता तातूंत आमी चडसो स्वताचो विचार करचे परस लोकांचो विचार करता. ना आज हांवें हे कपडे घाले अशें भायर सरलेले लोक कितें म्हणटले, कळ्ळें तुका? हांव भायर गेलें आनी जर कशाय कशें कोणाय कडेन उलयलें लोक कितें म्हणटले? म्हणजे आमी कितें करतात की चडसो स्वताचो विचार करच्या बदला आमी लोकांचो विचार चड करता. सो मेनली ते कशें अवॉयड करप शक्य आसा? कारण आमी कितें करता की खंयची आज आमी डिसायड करतली की आमी सकारात्मक विचारान जीण जगतली म्हणून, सट करून जर कोणाचेय जर कितेंय जर कानार पडले जाल्यार मागीर परत खंय तरी आमचे डळमळटा. सो ती पावर कशी मेनटेन करप? जशें म्हळ्यार की सद्दां विचार करप. आमी एक दीस करता आनी एक दीस सोडटा म्हणटा पळय, तेन्ना कन्सिस्टन्सी उरना. अशें म्हळ्यार की तुमी जिमान वता बारीक जावपाक मोठे जावपाक सद्दां वता न्ही, न्हावप बी सद्दां आसता आमचे, त्या खातीर निवळ उरता. त्या खातीर विचार सदांच आमचे बरें बरें हाडप, बरें चिंतप, आज हे करपाक जाय बरेंच जातले वा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे मनशान एक छंद जोपासपाक जाय, ते खूब गरजेचे. की आज खूब ताणतणाव आसा त्या खातीर वाचन करप खूब गरजेचे. तुवें म्हाका म्हळें न्ही की आफ्टर 50-60 इयर्स तुका ते तत्वज्ञान कळटा, अणभवांतल्यान शिकता. पूण पुस्तक तुमकां खूब अणभव दिता, ल्हान वयाचेर दिता. त्या खातीर वाचन जितले मनीस करता ताका तितली खूब शक्ती मेळटा, मानसीक सशक्तताय मेळटा. पूण कशें आसा संपदा, आतां वाचनाचो विशय जेन्ना तुवें काडलो न्हय, की सद्याचे जे यूग आसा पळय ते आमी म्हणटात की इट इज लायक कंप्युटर यूग, कळ्ळें तुका? आनी जे कंप्युटर यूग जे सुरू जाला तातूंतल्यान आमचें वाचन खंय तरी कमी जालां. चडशे आमी मोबायलाचेरूच आसता, वॉट्सॅपाचेर आसता, फेसबुकाचेर आसता, ताका लागून पुस्तकां खंय तरी गुड्ड्याक मारतात आनी मोबायलाचेर आनी कंप्युटराचेर चड लक्ष दिता. आनी थंय कशें आसा की पुस्तकी ज्ञान जें आसा तें आमकां पॉझिटिव्हिटी दिता, तुवें सांगला तशें, तातूंतल्यान आमकां खूब ज्ञान मेळटा. पूण मोबायलांत कितें अफवा बिफवा नाका आशिल्ल्यो गजाली ताजेर ते चड डिस्ट्रॅक्ट जाता. सो अशे वेळार तूं कितें सांगूंक सोदता आमच्या दर्शकांक?
म्हाका दिसता हाजो वायट प्रभाव असो न्ही, पूण हांव केन्ना फेसबूक म्हाका खूब बरे बरे गोश्टी वाचूंक मेळटा, खूब काणयो मेळटा. सो मनशान खंय शिस्त लावपाक जाय आपल्या जिवितांत की आपूण अमकोच वेळ मोबायलचेर आसतलो अशें. दुसरी गजाल म्हणजे आमी कितें करता की प्रत्येक गोश्टी कडेन नेगेटिव्हिटीन पळयता आमी, हा मोबायल वायट, हे वायट, वायट न्ही पूण वापर जो करता ताजी मानसिकता. म्हाका दिसता आमी आजकाल इतले चंगळवाद जाला की लोक खंय तरी फाटी वतात. सो काल लायव्ह आसता ट्विटरचो सीईओ आसा पळय, तो खंय गाडी वापरना तो चलत वता. सो म्हाका दिसता खंय तरी आमी आजकाल फाटी वचपाक लागल्या. सो त्या खातीर म्हाका दिसता वाचन महत्वाचें. भुरग्यांक खंय तरी वाचनाची सवय लावपाक जाय. आवय बापूय कितें करता, भुरगीं त्रास करता न्ही, मातसो वेळ बसकलीन मोबायल दिलो, मातसो वेळ टीवी म्हणजे आमी खरें इनवेस्ट करपाक जाय पयलीं भुरग्यांनी. तांकां पुस्तकां हाडून दिवप, की इतलीं बरीं बरीं पुस्तकां आसा, कोंकणी आसूं इंग्लीश आसूं, तांकां हाडून दितकीच भुरगीं बिजी उरता. की भुरग्याक पयलीं खबर ना न्ही मोबायल कितें तें. एक्चुअली कशें दाखयला, हय तूं सांगता तें बरोबर आसा, पूण फाटल्या म्हणजे 10-15 वर्सां पयलींची जी आमचें भुरगेंपण आशिल्लें आनी आतांच्या भुरग्यांचें जें भुरगेंपण आसा तातूंत खूब फरक आसा. कारण 10-15 वर्सां पयलींचें आमचें जें भुरगेंपण आशिल्लें तातूंत आमचे कडेन आनीक कांय म्हणजे एंटरटेनमेंटूच कांय नाशिल्लो, आनी टिवीचेरूय बी खंय तरी एक लिमिटेशन्स आशिल्ले, वेगवेगळे चॅनलूय नाशिल्ले. आतां वेगवेगळे चॅनल वाडल्या, नवे तरेचे गॅजेट्स येता, ते गॅजेट्सांक लागून खंय तरी आतांचे भुरग्यांचें भुरगेंपण आनी पयलींच्या भुरग्यांचें भुरगेंपण हातूंत खूब फरक आसा. सो तुका अशें दिसना की काळ जसो बदलता ते बदलत्या काळा वांगडा नकारात्मकताय वाडल्या अशी ना? बदलत्या काळा बरोबर कितें जालां की मनशाक सगळें सोंपें जाय. आमचो आतां म्हजी मम्मी पसून जाल्यार घरा कडेन ती कितें करता, कोणी येत ल्हान भुरग्यांनी ते खेळपाक दिता. बापूय आवय कितें करता, मातसो बरो उरचो म्हणून मोबायल दिता, पळय ती संवय बंद करा. आपले कन्विनियन्स पळोवं नाका, भुरग्याचे फ्युचर पळोवपाक जाय. एकदां आतां भुरग्याक पयलीं खबर ना मोबायल दाखयला कळून तरी पालकांनीच न्ही ताका हो मोबायल आसता. सो त्या खातीर खंय तरी तुमी बंधनां घालपाक जाय अशें म्हाका दिसता भुरग्यांचे. तांकां वाचन करपाक वाचनाचो जो मेन आडकाठी आसा पळय, दॅट इज आय थिंक खंय तरी हे गॅजेट्स आसा पळय. म्हाका दिसता की भुरगीं तुमचे तर आयकना आनी तुमकां ऑब्जर्व करता. पालकांनी पयलीं वाचपाक सुरवात करपाक जाय. तुमी टी व्ही पळयतली आनी भुरग्यांक जर तुमी पुस्तकां घेतली जाल्यार ते कशें शक्य आसा? तेन्ना पालकांक शिस्त, यू हॅव टू लीड द वे म्हणटा तशी. जेन्ना पालक पुस्तक घेवन बसता वा भुरग्यांक म्युझियमांत व्हरता, वेळे व्हरता, सगळें जग दाखयता, तेन्ना भुरग्यांक दिसतलें की आनीक खूब आसा. आनी आवय आनी बापूय कितें करता, टीव्ही पळयता, टीव्ही पळयता भुरग्यांक बसयता आनी मागीर कंप्लेन करप. मागीर तांकां संवय जाल्ली आसता एक वेळ. पालकाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की ताणें भुरग्यांक आवड लावप वाचनाची. बरोबर. सो वाचनातल्यानूच सकारात्मकता निर्माण जाता. ताका लागून वाचन करप गरजेचे. खूप गरजेचे. बरोबर. आनी वाचना व्यतिरिक्त आनी खंयच्या तरेन तू सकारात्मकता आपणावंक शकता? खंय तरी म्हाका दिसता आत्मसंवाद किंवा आत्मसंवाद म्हणजे स्वतः कडेन उलोवपाची एक तर ऑटो सजेशन अशें म्हणटा की आमी दर सेकंडाक उलयता न्ही आपल्या कडेन, आतां हांव हांगा वता, कितें जातलें काय, म्हजें कशें जातलें. तेन्ना तो संवाद शक्य तो सकारात्मकूच आसचो. कित्याक तुम्ही तुमच्या बद्दल कितें चित्ता पळय तें खूप महत्वाचें. लोक तुमकां कितें समजतात तें इम्पॉर्टंट न्ही, तुमी स्वताक कितें सांगता पळय ताका खूप म्हत्व आसता. सो त्या खातीर उलयतना स्वता कडेन सकारात्मक उलोवप आनी दुसऱ्या कडेन सकारात्मकूच उलोवपाक जाय. तेन्ना तुमची मातशी मानसिकताय वाडत वतली. ती वाडोवची आसता, ती कोणाक अशी उपजत मेळना. ती जशी कला आमी आनी इल्ली वाडयत वता आनी प्रॅक्टीस करता पळय, रियाज करता वा अशें, तशी मानसिकताय बी घडोवची आसता. त्या खातीर मनशान सदांच इल्लो इल्लो आज इल्लो सकारात्मक विचार करून करून ती घडत वता. ते सकारात्मक विचाराचे फायदे सादारण कितेशे आसतले? आत्मविश्वास वाडटा मनशाचो, भय कमी जाता, आनी त्या खातीर तुका एक वेगळोच असो कॉन्फिडन्स जाता की आपूण करूं शकता वा आपूण थंय पावपाक शकता जाल्यार तुका पावपाक जाय म्हणटा तशें. बरोबर. पूण आत्मसंवाद जे तसो जसो तुवें आतां सांगलो, आत्मसंवाद करपाक लागून सकारात्मक विचारांची गरज आसा. पूण आत्मसंवाद जर तूं करतलो जाल्यार तुका लोनलीनेस जाय पडटा, म्हणजे एकटेच खंय तरी बसून भर गर्दे भितर. बशींतल्यान वता जाल्यार आमी कितें चिंतत आसता पळय मनान, आतां कितें जातलें. सो तो संवाद वा जें चिंतप आसा पळय तें सकारात्मक दवरात. ताका लागून तुका गर्देन सुद्दां तूं आत्मसंवाद करूं शकता. आमी दर आमी तर मातसो विचार करत न्ही, एनलायज करत की आमी कितें करता दिसभर, हांव कितें म्हणजे उलयता काय. सो तुका कळटलें की आमी दर सेकंडाक कितें सांगत आसता स्वताक. सो ते जे सांगता आसता पळय स्वता कडेन ते सकारात्मक आसपाक जाय. इन शॉर्ट म्हाका दिसता यू आर युअर ओन फ्रेंड म्हणटा तशें, म्हणजे तुजे स्वताचे सगळ्यांक घट इश्ट म्हणटा तो तूं स्वता. ओके. सो
इन शॉर्ट आतां म्हाका दिसता की सकारात्मक विचाराच्या हातूंतल्यान आमी खंय तरी जिवीत आमचें सोंपें जावपाक शकता, सामकें सोंपें जावपाक शकता, लोकांकय जावपाक शकता, कित्याक एक सकारात्मक मनीस खूब लोकांक मदत करता. बरोबर. कशें थोडी एग्जाम्पलां जर तुका, एग्जाम्पल लायक महात्मा गांधीजी पळय, ते सदांच तेचे कडेन कोणी येत न्ही आनी म्हणत न्ही की म्हाका जमचें ना, तुमकां तुकाच जमतलें म्हणटालो खंय. पूण ताणें इतल्या लोकांक कडेन इतलीं कामां करून घेतलीं, देश स्वतंत्र केलो, खंय तरी उर्जा आशिल्ली पॉझिटिव्ह की जातलें. ओके. सो त्या खातीर म्हाका दिसता जे व्हडले व्हडले लोक जावन गेले पळय, सगळ्यांच्या मदीं एक कॉमन गोश्ट आशिल्ली की ते सकारात्मक आशिल्ले. सगळ्यांच हे जातले म्हणजे कसलो आमकां दिशिल्ले पयली की देश स्वतंत्र जातलो, पूण ताणें कशें देश एकठांय केलो आनी कशें त्रास घेतले आनी सदांच एटिट्यूड आशिल्लो तो सकारात्मक आशिल्लो. ओके. पूण आतां तुवें हेदोळ म्हणलें तशें की जे पळय खेळाडू बिळाडू आसा तांकां एके वेगळे तरेचें ट्रेनींग मेळटा, सो हांगा तुका ट्रेनींग घेवपाक स्वताक खंय तरी आयज काल जग खूब बिजी जालां, स्वताक स्वता बद्दल विचार करपाकूच वेळ मेळना. आमी खंय तरी धांवतात, धांव धांव धांवतात, पूण नेमकें आमकां खबर आसना की आमी कित्या खातीर धांवता आनी खंय धांवता. सो एक लायफान आमकां एक खंय तरी एक गोल सेट करपाक जाय. थोड्यांचो गोल आसना, तर तांचे कडेन मोख अशी कांयच आसना, मोख नासतना आमी धांवतात. सो ती नेमकी मोख आमी कशी कितें सेट करप? म्हाका दिसता दर मनशा कडेन न्ही खंय तरी गूण आसता, तो सोदपाक जाय की आपूण कित्या खातीर जल्माक आयला. म्हणजे कोणा एका मनशाक कांयच जमना न्ही असो कोणूच ना, ताका कितें तरी विशिश्ट गूण आसता ताचे कडेन, तो मनशान सोदपाक जाय. केन्ना केन्ना खूब बिजी आसता, संवसार चलोवपाचो आसता, तुका जाय तें करूंक मेळना, पूण त्या बिजी शेड्युलांतल्यान एक तास तुमी काडून दवरा आपल्या खातीर की एका टायमार हांव वाचन करतलो वा म्हाका जें आवडटा तें करतलो, पदां एक आसूं येता, व्यायाम आसूं येता, डान्स प्रॅक्टीस आसूं येता, कितें आसूं येता, ताका स्पेस घेवप म्हणटा स्वता खातीर, ते मनशाक खूब रिफ्रेश करता आनी तुका मातशी नवी उर्जा मेळटा. हय. सो म्हणजे आपल्या हॉबीजांक आपल्या हॉबीजा खातीर थोडो टायम. हय. इन शॉर्ट टू अशें म्हणू शकता की आमच्यो ज्यो हॉबीज आसा, आतां थोड्यांक गावपाक आवडटा, थोड्यांक थोड्यांक वाचन आवडटा, थोड्यांक पासयो मारपाक आवडटा, थोड्यांक खूब, हय, थोड्यांक वट वेगवेगळे आसता प्रत्येकाचे. अशें आसता की घरान जर खूब कचरो आसत न्ही, ते मनशाची उर्जा कमी करता. तशेंच मनीस थंय बसून रावता न्ही दिसभर, ताका खंय तरी एनर्जी ताका स्टॅग्नंट जावप म्हणटा. सो त्या खातीर मनशाक जर तुका दिसलें की म्हाका मातशें बरें जिवाक दिसना वा अशी निरशेणी आयला, जाल्यार एक पासय मारून येवप. जेन्ना मनीस असो चलता न्ही वा असो कितें मुवमेंट करता, ताची उर्जा मातशी वाडटा. ओके. सो त्याच खातीर घरान जर अशें म्हणटात की खूब एकेच कडेन गुड्डो मारिल्लो आसा, कपडे वा पेपर, ते सगळे मातशे हालयात, तुमकांय व्यायाम जाता आनी कितें आसता मातशें एक वास्तुशास्त्र म्हणा वा एनर्जी म्हणा, आमी म्हणटा की एनर्जी आसता सगळ्या हातून. सो त्या खातीर मातशें जेन्ना हालता पळय तुमी, तेन्ना तुमची मातशी एनर्जी खूब अशी मूव जाता. ओके. पूण अशें म्हणूं येता की तुमचे जे छंद आसा ते छंदांतल्यान तुमकां सकारात्मक उर्जा मेळूं शकता. हय. इट इज लायक अ मेडिटेशन न्ही. जेन्ना तुमी आमच्या आवडीचें काम करता तेन्ना बरे हॉर्मोन्स रिलीज जाता पळय, तुका म्हणत कशें लायक आनंदामायन वा ऑक्टोसीन, हे जेन्ना हॉर्मोन्स रिलीज जाता तेन्ना तुका तुजें आरोग्य बरें उरता, तुजें मन प्रसन्न उरता, मागीर तुका बाकीच्या कामांक तूं चड बरे तरेन सहभाग करता. सो त्या खातीर आपली आवड मातशी तरी मनशान म्हाका दिसता सांबाळून दवरपाक जाय. मागीर तें वाचन कितें आसूं, रांदप आसूं, गार्डनींग आसूं वा पासय मारप आसूं, तें कसली आवड आसूं, पूण ती मातशी आपणें सांबाळून दवरपाक जाय. आतां इतलीं सादारण पुस्तकां तुवें वाचलीं संपदा, म्हाका सांग की खंयचें अशें पुस्तक जें चडांत चड तुका अशें दिसता की बाकीच्यांनी बी अशें वाचचें आनी तुजेर ताजो प्रभाव बरो जाला असो? म्हाका दिसता म्हजें पयलें पुस्तक आसा मिस्टिरियस पावर, तें खूब लोकांनी चड वाचलां. आनी कशें आसता की लोक हांगा आयिल्ले आसता भोंवपाक बी, ते केन्नाय व्हरता पुस्तक आनी मागीर थंय पावतकीर फोन करता की आनी दोन धाडून दी, अशें कशें कशें खुबदां जाता. आनी त्या पुस्तका खातीर फर्स्ट म्हजें पुस्तक तें, असो अनुभव आयलो की हांव एका नांव घेना, हांव एका बूक शॉपार गेलें, तो म्हणपाक विशय पळोवन की हे इतले कठीण विशय, तूं इतलें ल्हान एक तर तुवें ते सारके बरोवना वा ते, आनी ते घेवना म्हजें पुस्तक. पूण मागीर कांय तेंपान ते लोक विचारपाक लागले, मागीर तो आतां म्हजी पुस्तकां दवरता आपल्या शॉपान. ओके. सो अशें खुबदां जाता. ओके. सो तुजे आतां सादारण तुवें जितलीं पुस्तकां बरयल्या तातूंतले कोंकणीतले, इंग्लिशींतले आनी मराठींतले अशें एक एक खंयचे पुस्तकाचे तूं मेन्शन करपाक शकता? म्हाका दिसता मिस्टिरियस पावर हे इंग्लीश पुस्तका भितर चडशे सगळे हांवें कवर केला की मायंड पावर म्हणजे कितें, विचार कशे आसतात, ते सगळे भितर आयला. कोंकणी म्हणटा म्हाका म्हजी चारूय आवडटा पुस्तकां. एक आसा ते मनमंथन, जे क्वेश्चन आन्सर फॉर्मेट की प्रश्न कोंकणीचे सगळे प्रश्न, 99 प्रश्न आसा भितर सगळ्या मायंड पावरचेर. आनी दुसरें म्हाका आवडटा रवींद बाब केळेकराचे, हांवें सगळें साहित्य एक समिक्षा अशें केलां की तांचें तत्वज्ञान जें तांच्या साहित्यान आयलां तें एकठांय केलां.
सो ते म्हजे एक आवडीचे पुस्तक. आनी मराठीतले म्हजे एक दोन लेख संग्रह प्रसिद्ध जाल्यात, सगळ्यो ल्हान ल्हान काणयो आनी तांचे फाटले तत्वज्ञान. ओके, म्हणजे तुवें वर्तमानपत्रांचेर जे आज मेरेन लिखाण केलां पळय ते तांचो सगळो एक संग्रह करून तुवें पुस्तक उजवाडायला. हय, तीन आयल्या, दोन मराठी आनी एक कोंकणी. कोंकणी मनमंथन जे लेख आशिल्ले सुना प्रांताचेर आनी गोमंतकाचेर आनी नवप्रभाचेर आयले ते तांचे पुस्तक आयले. ओके ओके, पूण कशें आसा की संपदा आजकालचे जे तरणाटे आसा ते आपलो टायम असो चडसो वेस्टूच करतात, कळ्ळें तुका? आनी म्हणजे हांवें हेदोळ सांगलां तशें, जे आमचे वेगवेगळे गॅजेट्स आसा ते गॅजेट्साक बळी पडटा, कळ्ळें तुका? सो नेमके त्या तरणाट्यांनी थोडे व्यसनाधीनूय जातात, कळ्ळें तुका? सो म्हाका एक सांग की व्यसनां कडेन जेन्ना आमी आकर्शीत जाता, हांव तुका अशें म्हणना की युवा वर्गूच म्हणना, इन जनरल खुबशे जाण व्यसना कडेन आकर्शीत जाता. तुका कित्याक लागून अशें दिसता की व्यसना कडेन मनीस केन्ना आकर्शीत जाता? पयली म्हणजे खंयचीय गजाल जी अतिरेक येता पळय ते व्यसन. खंयची बरी गजाल सुद्दां आमी जर फक्त आतां म्हाका वाचन आवडटा पूण वाचत जर रावले हांव दिसान दीस तेय एक व्यसन जातले. सो प्रत्येक गजालीक एक बॅलन्स जाय पडटा. मागीर ती कितली बरी आसूं, खूब खंयचीच गजाल अती करची न्ही, मागीर तें वाचन आसूं वा न्हिदप आसूं व्यायाम पासून खंयचीच गजाल बॅलन्स करची ताका म्हत्व आसा. दुसरी गजाल म्हणजे की हांव म्हणा तशें की आमच्या आंगान कांय प्रवृत्ती आसता, लायक सात्वीक, तामसीक आनी राजसीक. व्यसनीत मनीस केन्ना जाता, जेन्ना मनीस विचार करना, जेन्ना तो वाडना मानसिकतायेन. म्हणून त्या खातीर व्यायाम गरजेचो. जितले भितर आळशीपणां उरता पळय तितले तुका ल्हान ल्हान म्हणजे तुका सोंपे गोश्टी जाय पडटा. मागीर आनी मागीर तांची रूच बदलता खावपाची वा तांकां नाका त्यो गोश्टीचें तर आकर्शण करता. तांकां व्यायाम नाका जाता, तांकां वाचन नाका जाता, तांकां भोंवप नाका जाता. आनी मागीर नकारात्मकता जशी वाडटा पळय, धुवर कसो वा खंयचे बरें हाशकाचे धुळ बसता पळय तो हारशा मागीर तुका कांयच दिसना, तो धूळ पुसची पडटा. तर त्या खातीर भितर जी आमकां जंक लागता मागीर ती मनशान काडून उडोवपाक जाय. त्या खातीर शिस्त लावप खूब गरजेची. आनी परत म्हणटा की पालकांचे हांगा खूब हें आसा. जर हांव दोन दीस काय वाचूना न्ही जाल्यार म्हाका मम्मी म्हणटा तूं तुका पुस्तक घेवन पळोवना आपणें, वा मोबायलचे जेन्ना वाचता ती म्हाका केन्नाय अशी तापयता की जर खूब तो मोबायल आतां बंद अतिरेक जाता केन्ना केन्ना जाता. पूण त्या खातीर म्हाका दिसता पालकांनी खंय तरी भुरग्याक शिस्त लावपाची खूब गरज आसा. पूण इन शॉर्ट तुका अशें कित्याक दिसता की लोक आतां थोडे सोरो पियेतात, ड्रग्स घेतात, कळ्ळें तुका? तातूंतल्यान तांकां कशे तरेचो आनंद मेळटा, म्हणजे कित्या खातीर आकर्शीत जाता? ताजो गजाल की भितर खंय तरी एक पोकळीक आसता मनशाची. सो मनशाक दिसता ती पोकळीक भरपा खातीर आपणें सोरो पिवचो. पूण सोरो पिवून वा सिगरेट उडोवन ते पोकळेक भरून येना. त्या खातीर तुका भितरल्यान सशक्त जावचें पडटा. त्या खातीर कितें आसता, आमकां दिसता की सोरो पिलो न्ही वा सिगरेट ओडली तशें न्ही, इवन पयशाचें व्यसन लागता मनशाक. व्हडली गाडी घेवन भोंवले म्हणटकीच म्हाका म्हत्व येतलें. म्हत्व मनशाक भायल्या गजालीन केन्नाच येना. लक्षांत दवरपाक जाय की जी सूख आसा, जे समाधान आसा ते फक्त भितर आसता. त्या खातीर मनशान भितरली आमची ग्रोथ दोन तरेची आसता, एक वर्टिकल आनी हॉरिझॉन्टल. हे सगळे गजाली ज्यो आसता आमकां त्यो फक्त आमकां थंयच दवरता पळय, एक आडवी अशी ग्रोथ. उबी ग्रोथ जावपाक आमकां ज्ञान वाडोवपाक जाय. जितलो मनीस चड ज्ञान, जितलो ज्ञान एकठांय करतलो तितलो इगो कमी जातलो, कारण इग्नोरन्स कमी जातले आनी व्यसन कमी जाता. बरोबर. सो त्या खातीर मनशान सतत वाडत रावपाक जाय मानसीक नदरेंतल्यान. ओके, कारण आजकाल आमी पळयता की अशी खुबश्यो गजाली ज्यो आसा त्यो आमकां नकारात्मक रितीन ओडटात, कळ्ळें तुका? आनी एक एज फॅक्टर जो आसा मनशाचो की एक चडशी जी टिनेज म्हणटा पळय ती टिनेजाच्या वेळार मनीस चडसो भरकडटा, कळ्ळें तुका? सो त्या नेमके टिनेजर जे भुरगीं आसात तांच्या खातीर तूं अशें कितें स्पेशल अशें सांगपाक सोदता? कारण ती एज जी आसा पळय त्या वेळार भुरगीं म्हणजे अशी ते अशें म्हणटा आमी एडल्टूय न्हय आनी आमी धाकटी भुरगीं न्हय, म्हणजे समवेअर इन द मिडल म्हणटात तशी. आय एम नॉट एन एडल्ट ऑल्सो, आय एम नॉट अ चायल्ड ऑल्सो. त्या वेळार तांकां मातशी तांची हे हालता, मानसिकताय हालता. सो त्या वेळार तुका कितें दिसता की त्या टिनेजर्सांनी कशें कितें सकारात्मक रावचें? म्हाका दिसता पयल्यान चिंतपाक जाय की ल्हान आसा आनी आमकां करपा खातीर खूब कितें आसा. हें वय फक्त शिकपाचें, फक्त अभ्यासूच न्ही बाकीचे गोश्टी शिकपाच्यो आसता. आनी हें वय तुमकां सोदून काडपाक जाय की म्हाका कितें जमता, म्हाका कितें जाय. आमी कितें करता की कोण तरी म्हजो भाव, बापोल भाव, मामा अमको अमको आसा म्हण आमी तें करपाक वता वा थंय चड पयशे मेळटा. पूण थंय कितें जाता, तुका पयशे मेळटा पूण तुका समाधान मेळना आनी कांय कडेन तुका तें जमना आनी मागीर तुका ती निर्शेणी येता. सो त्या खातीर चिंतपाक जाय पयलीं की म्हाका बरें कितें जमता वा तुका खेळ जमता वा चित्रकला, प्रत्येका कडेन कितें तरी गूण आसता न्ही. कितें म्हाका दिसता ती टिनेज जो फॅक्टर आसा, म्हाका दिसता तो 13 to 18 19 सादारण त्या एजी भितर
म्हणजे तू असे सांगू शकता की भुरग्यांनी आपल्या भीतर जी कला असा ती भायर हाडची, भायर हाडची. सो त्या हेजी भीतरूच ती कला खरी भुरग्याक. आणि आमचे एक चुकता बापायच्या आवयच्या आणि टीचर्सांचे की कम्पेअर करप दोन भुरग्यांक. दोन भुरगे केन्नाच सारखे असणार नाही. एक बरो चित्रकार असता, कोण अभ्यासात बरो असता, ताजे मार्क्स तुम्ही कम्पेअर करू शकना नाही. सो त्या खातीर भुरग्याक ताज्या खातीर वाडपाक अशें मुभा दिवपाक जाय. खंय तरी पालकां भितर एक मानसिकताय आसा की आपलो भुरगो ऑलराउंडर जावचो. सो ऑलराउंडर जावचो अशें जावप शक्य आसा अशें दिसता तुका? म्हाका दिसता ऑलराउंडरा परस पुराय व्यक्तिमत्व विकास जावप खूब गरजेचें. आमी पळयता की फक्त अभ्यासूच करता, बाकीचे कांय गोश्टी करना. सो मनशाक सगळ्यो गोश्टी येवपाक जाय. बरोबर. तर त्या खातीर आनी इम्पॉर्टंट गजाल की मानसीक सशक्तताय खूब महत्वाची. फाल्यां बरो दोतोर जालो, बरो इंजिनियर जालो, पूण खंय तरी भितरल्यान दुबळो उरलो जाल्यार मागीर ताका खूब तो हालूं शकता लायफान. मातशें अपयश येत जाल्यार आनी भुरग्यांक शिकयता आमी की हार पचोवपाक शिकोवपाक जाय पयलीं. जिवितान तुमकां सदांच येस मेळटलें ना, केन्ना तरी हार पळोवची पडटा आनी ती पचोवपाक जाय. त्या खातीर भुरग्यांक अशें शिकोवपाक जाय की धाडटात फर्स्टूच प्रायज मेळूंक जाय, सेकेंड प्रायज ना. भुरग्यांक शिकोवपाक तुवें म्हाका उलयतना म्हळें की आपूण पुताक सांगता की आनी ट्राय कर. हें खूब महत्वाचें. आमी भुरग्यांक कितें करता, आनी प्रेशर घालता, तूं कित्याक फर्स्ट येवना, तूं येवना, कंपेर तें करता. भुरग्यांक सदांच प्रोत्साहन दित न्ही. भुरग्याक भुरगो टफ जाता आनी आतां तो एक सेकेंड वा थर्ड येवं, मागीर लायफान तो फर्स्ट येतलो. कित्याक ते खंय तरी ताका ते टफनेस आयल्ले आसता भितरल्यान की ना. हार आमकां आमी अशें म्हणटा की एक प्रत्येक पांवड्या वयली जे अपयश आसा ते आमकां कितें तरी शिकयता. जितले तुमकां यश शिकयना की तुमकां अपयश शिकयता. आनी त्या खातीर पयली फेल जावप खूब इम्पॉर्टंट. ल्हानपणा पासून जर तूं फर्स्टूच येत रावलो आनी तूं केन्नाच, आनी ते केन्ना केन्ना इगो जाता मनशाचो. सो त्या खातीर म्हाका दिसता हरप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. फेलियर इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स सक्सेस. ओनली स्टेप टुवर्ड्स सक्सेस. जो मनीस फेल जायना तो मनीस लायफान कांयच शिकना केन्ना. प्रत्येक तुमी खेळाडू पळयात, खंयचोय कलाकार पळयात, खंय तरी लायफान तो पर्पल पॅच हो आसता. आनी तो पर्पल पॅच तुमकां इतले शिकयता की तुमकां खंयचेच यश शिकोवपाक शकना. बरोबर. म्हणजे अशें क्रिकेटीन सुद्दां अशें म्हणू शकना की सचिन तेंडुलकरान प्रत्येक मॅचीन सेंच्युरी मारली. अशें मनीस कोणूच ना. गीतेन कितें म्हणा, तुम्ही जे लोकांचे जैत मेळप महत्वाचे न्ही, तुमचे जैत मेळप महत्वाचे. ते चड इम्पॉर्टंट. जो स्वताक जिकता पळय तो सगळ्यांत व्हडलो वीर. स्वताक जिकप म्हणल्यार खंयचे तरी नकारात्मक प्रवृत्तीक जिकप, आळसायपणाक जिकप, तुमचे कंट्रोल दवरप, ताबो दवरप मनाचेर, ते महत्वाचे. तुका हरोवंक शकता पूण ते महत्वाचे न्ही. हांवें म्हाका हरोवपाक जाय, म्हज्या वायट प्रवृत्तीक हरोवपाक जाय, तेन्ना म्हजे भितर जी शक्ती आसा पळय ती चड वाडटली. बरोबर. सो अशें म्हणू येता संपदा की सकारात्मक विचार मेळोवपा खातीर तुज्या मनाचेर ताबो आसप गरजेचे. सो मेडिटेशन हेल्प करू शकता त्या गजालीक. प्रत्येकाक ते जमता अशें ना की मेडिटेशन करपाक आनी एक टायम जर सपोज पसून ना न्ही जाल्यार आमी कितें करूं येता. आमी विचारांचेर ताबो दवरूं शकता. अशें म्हणटा की मन आसता पळय ते माकडा सारके, ते हांगा थंय धांवत आसता, उडयो मारीत उडयो मारत आसता आनी खूब चंचल आसता. सो त्या खातीर मनशान कितें करप, ताबो दवरप ताजेर. विचार करतना चिंतत ना आपूण कितें चित्ता ना, थंय वचप ना वा नकारात्मक विचार करप ना. सो त्या खातीर जे मन धांवता पळय ताका हाडप परत ओडून. सो हे खूब गरजेचे आसा. ओके. सो मेडिटेशनच ताका 100% हेल्प करतलो अशें म्हणपाक शकना. शकता पूण प्रत्येकाक ते शक्य ना न्ही. गेली पांच पांच वरां बसली, कोणाक शक्य ना घरदार सोडून. सो आपल्या हातून संवसारान रावून प्रपंचान रावून कशें करूं येता जाल्यार विचार के ताबो दवरपाचो. विचार परत पळयत रावप ना, आपूण कितें विचार करता, हें वायट ना, हें चिंतप ना. त्या बदला म्हाका कितें नाका, त्या बदला कितें जाय ताचो विचार करा. बरोबर. म्हणजे अशें म्हणू येता की हय, दुसऱ्याचे जिवितांतल्यान आमी देख घेवं येता. देख घेवं येता. आनी अशे खूब लोक आसा म्हाका दिसता ते ताणें इतले व्हडले आमकां दे हॅव रेस्ड द बार म्हणटा तशें. तांचे कडेन आमी खूब शिकूं येता. ओके. तर संपदा, आतां आमचे कडेन वेळ मातसो सोंपत आयला, ताका लागून वता वता तूं आमच्या दर्शकांक कितें सांगूं सोदता? नियमीत वाचन करा, कित्याक वाचन आमच्या आयुश्याक खूब वर्सां जोडटा अशें म्हणटात. आनी सकारात्मक रावात. एक दार बंद जालें म्हण धा दारां उकडी जाता. त्या खातीर सदांच विचार करा पॉझिटीव, उलयात पॉझिटीव, आनी जें इमॅजिनेशन करता तें पॉझिटीव करात. इतलें सांगपाक सोदता. बरोबर. संपदा आज मुद्दम हांगा वेळ काडून आयले, आपले ताणें अणभव हांगा आमच्या मुखार शेअर केले, खुबश्यो गजाली आमकां शिकयल्यो आनी म्हाका स्वताकूय बी ताजे कडच्यान खुबश्यो गजाली जाणूंक मेळ्ळ्यो. जशें संपदा म्हणटा तशें की आमची जी जिवीत आसा, जिवितान अश्यो खुबश्यो आडकाठ्यो येतल्यो,
खुबशीं आडमेळीं येतलीं जीं आमकां यश यशा कडेन वचपा पासून आडायतलीं, पूण तेदे वेळार खरें म्हळ्यार आमचें मानसीक स्वास्थ्य आमी राखप गरजेचें, आमच्या मनाचेर आमचो ताबो आसप खूब गरजेचें, आनी मनाचेर जाणें ताबो घेतलो ताणें जैत जोडलें अशें म्हणूं येता, कारण मनाचेर ताबो जोडप म्हळ्यार सकारात्मक विचार आपणावप, आनी ह्या सकारात्मक दृश्टीकोनांतल्यानूच आमी जिविताची जी आमची पावडो आसा, आमची जी जिविताचो सफर आसा तो आमी बरे रितीन आमी पार करपाक शकतलीं, कारण अशें म्हणटात की खुबश्यो कला आमकां उपजत येतात ज्यो आमी उपजत जल्मांक येतना घेवन येतात, गायन म्हणा, लेखन म्हणा, किंवां खेळाडू वेगवेगळ्या खेळांनी आमी खूब अशे पारंगत आसूं शकता, पूण जाणें जिवीत जगपाची कला शिकली तोच खरो यशस्वी अशें म्हणूं येता. ताका लागून हांव परतून एकदां संपदाक देव बरें करूं म्हणटा, पुराय दूरदर्शन परिवारा वतीन संपदा तुजें देव बरें करूं, आनी तुका फुडल्या तुज्या कारकिर्दीन यश आंवडेतां. देव बरें करूं.